सर कालच्या ग्रामसभेत आनीक इशू एक हायलायट जाला एचएन सेटलमेंटाचो ताचेर तुमचे कितें व्ह्यूज आहा? कितें आसा एक 59/1 एक सर्वे नंबर आसा थंय एक EHN नंबर दिल्लो. EHN नंबर म्हणटा एनेबल हावस नंबर जो टेम्पररी हावस नंबर दिता सगळे पंचायत एलावड आसा दिवपाक तो. सो तो दिल्लो तेंचे आमी डॉक्युमेंट घेतलेले सगळे 114 फॉर्म घेतलेले तेंगेले स्ट्रक्चर आशिल्लें थंय. EHN नंबर म्हटल्यार तेका एक रूम हें आसता थंय 4 वण्टी आसताय आनी तेका रूफ आसताय आनी तेका नंबर दिवपाक वता कित्याक पंचायतीकूय लॉस जावपाक जायना रेवेन्यू येवपाक. सो तेका टॅक्स लायतात ते टॅक्सूय घेतात. तो हावस नंबर दिल्लो तेका. त्या हावस नंबरा वयल्यान तेंच्यांनी इलेक्ट्रिसिटी हें ओडल्या लायट ओडल्या आनी तेंच्यांनी 3 फेज लायटीक एप्लाय केले तेंच्यांनी ते एरियेक. आनी तूं पळोवपाक गेल्यार थंय खंयच लायटीची खांबे ना कांय ना. लायटीची खांबे स्पेशल ओडलेले आसात तेंच्यांनी थंय. आनी आतां आमी जे प्रमाणे आमकां हें गावला न्यूज गावला तेंच्यांनी ती एरिया आसा पळय ती 59/1 तेंच्यांनी सेटलमेंटाक घातला. सेटलमेंटाक घातल्या कारणान थंय ते फाल्यां सकाळीं प्लॉटींग करतले, फ्लॅट्स येतले, घरां येतलीं. थंय वयर आनी एक प्रोजेक्ट आसा तो सगळ्यांक खबर आसा. तो आनीक लोकांचेर आमच्या गांवाचेर एक लोड येतलो कित्याक लोड येयल्ल्या कारणान उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो, लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो, खुबशे हें जातले इश्यू जातले. सो हेजेर तेंच्यांनी सेकेंड टायम घातला. फर्स्ट टायम घातलेलें तेन्ना एक ऑब्जेक्शन घातलेलें रामराव वागान घातलेलें, विरेश सरानूय घातलेलें. आनी सेकेंड टायम आतां पयरूच हांव उलयलां आमदारा कडेन तेणेंय हेजेर ऑब्जेक्शन घातलां कित्याक जेन्ना सेटलमेंटाक घातला तेन्ना 30 दीस गावता तांकां हें करपाक कितें ऑब्जेक्शन आसा नाजाल्यार सजेशन आसा कितें तें दिवपाक. सो तेंच्यांनी घातलेलें आसा आनी आतां पंचायतीनूय हें केलां कित्याक EHN नंबर तेंच्यांनी आतां तो हें चेंज केल्लो आसा. कोण नांवार घेतलेलें तें हें चेंज केल्लें आसा तेंच्यांनी. सो तें कशें जालां तें आमकांय इन्फॉर्म अजून ना. तो कसो हावस नंबर आसा तो वॅलीड आसा तेजेर आमकां इन्क्वायरी करची पडटली. म्हटल्यार सारकें पळोवचें पडटलें कायद्यान कितें आसा तें पळोवचें पडटलें. ना जाल्यार तो हावस नंबर आसा तो रिवोक करचो पडटलो आमकां. ज्या कारणान आमच्या गांवानूय लोड येवपा जायना कित्याक आमचे एक ऑलरेडी हें जाल्लें आसा तें आनी म्हाका आमच्या गांवान लोड येवपाक नाका. आमच्या उदकाक आमकां प्रॉब्लेम आसा हांगसर. उदक 2 ते 3 वरां उदक येता, 2 वरां येता मॅक्सिमम हांगसर गांवान. सो इलेक्ट्रिसिटीकूय प्रॉब्लेम जावपाक शकता फुडल्यान. तसोच कचऱ्याचो प्रॉब्लेम आसा कित्याक वयर हें येयल्ल्या कारणान कचरोय गार्बेजीचोय प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो ह्या कारणान आमी एक डिसिजन घेतला की आमी तो हावस नंबर रिवूव करतलो. कायद्यान पळयतले कशें कितें हें करपाक गावता तें रिवूव करतलो. आनी त्या सेटलमेंटाक आमचे ऑलरेडी ऑब्जेक्शन आसात. आमदारानूय घातला, जे कोणें प्रपोज केल्लो रामराव वाघ तेणेंय घातला आनी आमी आमच्या सायडीच्यान सगळे ग्रामसभेक आमी हें केलां की आमी हें करतलो म्हणून ऑपोज करतलो म्हणून येता. थँक्यू सर.